मायमोगाचो येवकार हांव जवाहर. सुरवेक हेडलायन्स. फोंडा बोरी वाठारात धाड 8.5 लाखांचो गांजा जप्त. गोंय पुलिसांच्या एंटी नार्कोटिक सेलांनी घातली धाड. 31 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक अटक. मडगांव स्पोर्ट्स क्लबाचे फादर आग्नेलो YSC पारोडाचेर जैत. 4-2 अशा गोल फरकान रंगली मॅच. सप्तकाचे शेवटाक सुकें हवामान, पूण कुपांची दाटी पडटली दिश्टी. 34 ते 26 डिग्री सेल्सियस मजगती उरतलें तापमान. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गोंय पुलिसांच्या एंटी नार्कोटिक सेलान फोंडा बोरी वाठारात धाड घालून 8.5 लाखांचो गांजा जप्त केलो. हे धाडीत मुखेल आरोपी युवराज बोरकार ह्या 31 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक धरला. पळयात. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. 27 एप्रिलाक सांकवाळे बिट्स पिलानी जंक्शना मुखावयले उक्ते सुवातेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची वेंचणूक प्रचाराची सभा जातली. दनपारां 1 ते राती 10 वरां मेरेन वाहनांचे येरादारेक बंदी घालपी भौशीक नोटीस राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरणान काडल्या. पर्यायी रस्ते सांगल्यात. पळयात. आयज सांजे 6 वरांचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची सांकवाळे प्रचार सभा जातली. भाजपान सभेक लोकांक हाडपाची तयारी केल्ल्यान गर्दी जावपाची आसा. ताका लागून ट्राफिकात कांय तात्पुरते बदल केल्यात. आयच्या दिसा पुरते केल्ले बदल अशे. गोवा 365 खातीर ओमकार देशप्रभू. घेऊ एक ल्हानसो विसव.
विसा उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. लोकसभेच्या मतदानाक आतां थोडेच दीस उरल्यात. न्यू वाड्यार भाजपाचो प्रचार आनी रॅली जाली. भाजपा उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत भोवमतान जैतिवंत जातली. भाजपा फुडाऱ्यांनी विस्वास उक्तायलो. पळयात पुराय बातमी. हांवें त्या सगळो उत्साह तेंच्यांनी आतां जे उलोवन दाखयलें लोकां मदीं उत्साह आसा आनी त्या मुळे उत्साहाचें प्रतीक आसा. लोक ते सुरवातेक 100 सुरवात जाता. आतां रॅली सोंपता म्हणल्यार कारण एक 1000 कार्यकर्ते लोक हांगासल्या स्वखुशीन भायर सरतले. तो एक उत्साह लोकां मदीं दाखयता. कारण लोकसभेची निवडणूक पण जशी निवडणूक आमी विधानसभेक जो उत्साह आसा तशा पद्दतीचो उत्साह हांगा पळयता आनी ताचोच परिणाम म्हणून निवडणूक 7 तारीख जातली. तें मतदान जें आसा तें पर्सेंटेज ऑफ वोटींग हायस्ट जातली आनी मॅक्झिमम पर्सेंटेज ऑफ वोटींग ह्या मतदारसंघा भितर जातली. फुगड्यांचोच न्हू तो लोकांचो भुरगो आवाज एकूच आवाज की दोन्ही सीट उत्तर आणि खास करून आमची दक्षिण गोंय आमी व्हडले मार्जिनान फार मुखार आसा, सारखे मुखार आहा आनी सगळ्यान व्हडल्या मार्जिनान 50-60 हजार वोटान आमी जिखतले. वोटींग जातलो काय कितें सांगू शकता तुमी? म्हाका दिसता आमचे जे 22 नंबरातले 4 पार्ट येता हितून 2, 3, 4, 5 हितून आमी 2000च्या वयर तरी मार्जिन 2000 वयर संख्या वोट घेतले आनी दाखयतले कितें आमी सगळे भारतीय जनता पक्षाचे आसा आनी भारतीय जनता पक्षाच्या फाटल्यान आसा आनी पक्षाच्या फाटल्यान रावतले म्हणून. लोकां बरोबर संवाद करपाक पयलो मुद्दो आशिल्लो तिजो. पूण काही एक जवळ जवळ 25 दीस कार्यकर्त्यांक मेळपाक गेले. कित्याक कारण ती भाजप पार्टी नवी आशिल्ली. जरी समाज सेवा आमी करता पूण लोकां कडेन संपर्क दवरून आनी तें तिणें केलें. मागीर रावंड 2 लोकां बरोबर गेली. लोकांचे विशय समजपाक प्रयत्न केलो. कितें लोकांची अपेक्षा आसा हें आसा. आनी आतां तिसरो रावंड आसा तो मिटींग रावंड आसतलो. तो आतां फुडल्या आठवड्यांतल्यान सुरू जातलो. पूण अत्यंत लोकांनी खूब म्हणजे प्रेम दिल्लें आसा, सहकार्य दिल्लें आसा आनी तिका बरें प्रोत्साहन मेळिल्लें आसा. सर मडगावचे असल्यामुळे काय फायदा होईल असं? मडगांवची धूत ती तशी मडगांव कॉलेज केला, स्कूल केला. जवळजवळ 20-25 वर्सां तिणें मडगांवच हें केलां. म्हणजे कांय आनी आमचो गोंयाका आमच्या परिवाराचो गोंयच्या सगळ्या लोकां कडेन संपर्क आसा. म्हणजे खंयच्याय गांवांत म्हण खंयच्याय शहरान म्हण ताका लागून खुबशे आमचे वळखी आसा. तातूंत म्हणजे आनीक फायदो जाता लोकां कडेन वचून लोकांक म्हणजे लोकांचे विशय जाणून घेवपाक. ओके सर, आणि एकदा खूप वेळा विरोधक जेव्हा क्रिटिसाइज करतात तेव्हा तुम्ही काय म्हणू इच्छिता? आमकां तशें रिस्पॉन्स करपाचें ना. म्हणजे म्हजें किंवा म्हजे मिसेजीचें आनी ह्याच राजकारणानूच न्हय खंय केन्ना एलिगेशन जाल्यार आमी आमचे पॉझिटीव थॉट्स आसता आनी आमी आमचें काम करपाक सतर्क आसता. प्रत्येकाक रायट आसा म्हणपाचें क्रिटिसायज करपाचें पूण ते आपणे रिस्पॉन्स दिवपाक अशें ना. आमी वी आर अकाउंटेबल टू पीपल ऑफ सावथ गोवा. जे लोकांनी जेन्ना आमकां सांगता, लोक आमकां सांगता ते एका मनशान म्हणलें किंवा 2 मनशान म्हणलें तातूंत आमी तशें म्हणजे आमकां तशें बाधना. पूण आमी रिस्पेक्ट करता. प्रत्येकाक आपले व्ह्यूज दिवपाचे अधिकार आसा. पूण ताका लागून रिस्पॉन्स करूंक जाय अशें कांय ना. तो त्या मनशाचो अधिकार आसा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकार आणि संगीता ओली. वेंचणुकेचो प्रचार तेंगशेर पावला. मतदानाची तारीख लागीं पावता तशें वातावरण गरम जायत चल्लां. एकामेकांचेर आरोपांचे विशेशणांचे फार पेटोवपाक लागल्यात. सभापतीन विरोधकांक किडो म्हटलो. गोवा फॉरवर्डाच्या फुडाऱ्यान रोंटो म्हणत ताका जाप दिली. लोकांक आतां आनी कितें कितें आयकपाक मेळटलें पळोवपाचें. सभापती रमेश तवडकारान विरोधकांक वळवळपी किडे म्हणत तांचे कडेन आडनदर करची अशें सुचयले. आयकात सभापती. मागीर आम्ही
दुसऱ्याकडेन एक बोट करता त्या वेळार 4 बोटां आपले वटेन वळिल्ली असतात. देखून राजकारणी कोणूय आसूं त्या 4 बोटांचोय विचार जावपाक जाय. सभापती रमेश तवडकराच्या विधानाचेर विरोधकांनी खरमरीत टिका केल्या. ताका काणकोणाक लागिल्लो रोटो म्हटला. पळयात. कितलींशींच वर्सां जाले कृषी भवन जायना, थंय आमकां डेव्हलपमेंट दिसना. रवींद्र भवनाचो प्रश्न फाटली 9 वर्सां जाले रवींद्र भवन हाडटा, थंय डेव्हलपमेंट जालो ना. म्हज्या चापोलच्या भावा आनी भयणीक उदक दिसता पूण उदक पिवपाक मेळना, थंय डेव्हलपमेंट जालो ना. गावडे डॅम जाला पूण गांवडोंगरी आनी खोतीगांवच्या लोकांक उदक मेळना. हाजेर आमी आवाज उठयल्लो. म्हणजे हो जर आवाज उठयना तुका आमी जर किडे दिसता निश्चित आमी किडे. पूण तुका एक सांगपाक सोदता हांव, किडे जर हे केले तेतूंतले रेशम जाता, सिल्क काडपाक मेळटा. पूण तूं काणकोणाक लागलो रोटो. पयलीं रेड्या बिड्याक पयलीं तेपाक रोटो पडटालो आनी ते रोटो मरपा खातीर 10 दीस त्या वखद करचे पडटाले आनी ते 10 दीस वखदां तो रोटो मरतालो. मागीर माडाक रोटो पडल्यार ते वखद घेवन दवरताले आनी मागीर तो रोटो मरतालो. तो काणकोणाक लागलो तो रोटो आतां खूब म्हणटा आनी हो रोटो मरपाक आमी आतां 2024 आमी हे वखद घालतात. निश्चित 27 हो रोटो मरतलो. तुवें अशेंय आमकां सांगलें आतां आपूण मंत्री जाल्लो आसा, मंत्री जालो तेन्ना टॉर्च घेवन आदिवासी भाव सोदची पडटले म्हणून जॉब आसा काय ना म्हणून इतली जॉब आपण हाडटलो. आयले जर आमी किडे हय आमी किडेच पूण आमी बरे किडे. तूं सारके रोटे आमी न्हय हे हांव तुका सांगपाक सोदता. काणकोणांत मॅक्झिमम गव्हर्मेंट आनी जी गव्हर्मेंट स्कूल्स आसा ती दोज आर इन डेंजरस कंडिशन्स. अशे जर कितलेशे मुद्दे आमी मांडपाक शकता पूण अशे दिसपी लोक जर आमच्या स्पिकराक किडे दिसतात जाल्यार म्हाका दिसता काणकोणची जनता ठरयतली हाज्या मुखार की कितें करपाचें. कित्याक हांव म्हजें कांय रिएक्शन ना. ही इज एट अ व्हेरी गूड पोस्ट, कॉन्स्टिट्युशनल पोस्ट. आय वूड नॉट वॉन्ट अँड स्पॉयल माय लँग्वेज फॉर हिम. राजकीय पक्षांमदी गैर चालू आसा जाल्यार इंडिया गठबंधनातल्या घटक पक्षाचे रुसवे फुगवेही मुखार येतात. इतले दीस पत्रकार परिशदो घेवपी विजय भिकेक तिकेट दिवंक नाशिल्ल्यान इंडियाचे माचयेर तो दिसना जाला. ताचेर गिरीश उलयलो. भाजपाच्या कांय प्रकल्पाचेर काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी टिका केली. तुमचो पार्टीचो लिडर विजय भिके आमकां खंयच दिश्टी पडोंक ना. वाय ही इज नॉट इनवायटेड. तिकेट हे जातकच थोडे मातशे वयर सकयल आसता. हांव आतां जस्ट उलयलो तेंचे कडेन प्रेसाक घेवचे पयलीं आनीक डेफिनेटली ही वील जॉइन द कॅम्पेन. ही इज द पार्टी मॅन, ही इज द लॉयलिस्ट, ही इज सर्व द पार्टी फॉर अ व्हेरी लॉंग टायम. ही वील वर्क फॉर द पार्टी. जायका प्रोजेक्ट सुरू केला किती वर्ष झाली? 10 years झाली, 10 वर्षां झाली. रस्ते खणले, अंडरग्राउंड ड्रेनेज म्हणून सांगली, ती सगळे शेत उबाडले वचून तारी कडेन आणि ड्रेनेज सिस्टम कनेक्टिव्हिटी ना. 60% ते फंड वापरला पळय ताका लागून 60% फंड वापरून कितले कोटी जातले ते 90 crores. इतले कोट्यांनी पैसे खर्च केले आणि ड्रेनेज आमच्या रस्त्याचेर. मिनिस्ट्री आहा तेन्ना फंड्स आहा. फंड्स म्हणल्यार पयशे आनी तुजें पयशे आउटसायड ते तुका 5 कोटी मेळटा तेज भायर तुज्यान मोडूं जाता, तेज भायर तुज्यान काम करूं जाता, प्लॅनिंग करूं जाता, बरें करूं जाता, प्रोजेक्ट करूं जाता. लोकांक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी येवपाक आनी लोकांक धंदो करपाक आनी भुरग्यांक पासून एम्प्लॉयमेंट दिवपाक. हें जायना जाल्यार कोणची सोस लागना प्लॅनिंग करपाक. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, विलियम रॉड्रिगीस, नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी निखिल जल्मी. GCCI वुमन्स विंग्स आणि फायर हांचे जोड पालवान जेनो फाउंडेशन आणि मिनिनो रिजेन्सीन बिझनेस दिवाची 5वी आवृत्ती घडोवन हाडली. GCCIचे हे कार्यावळीन मेसर्स प्रिसिजन, पद्मश्री शशी सोनी, BNI संस्थापकाचो संचालक राजकुमार कामत आणि GCCIचो अध्यक्ष श्रीनिवास तेंपो हजर आशिल्ले. ही कार्यावळ बायलां खातीर व्यावसायिक कल्पना सर्त जावन आसा. मुखेलपणान बायलांचेर केंद्रीत प्रस्नांचेर भर दिता. व्यावसायिक माध्यमांतल्यान बायलांक मुखार हाडप हो बिझनेस दिवा सर्तीचो हेत. ही सर्त 3 भागांत आसतली: स्टार्टअप, स्केल अप आणि स्वयंसहाय्य गट. पळयात पुराय बातमी. The Business Diva 2024 is jointly organized by FIRE in association with the Women's Wing of GCCI and is powered by Geno Foundation, Hotel Milino Regency and Soiras. This is the 5th edition
edition of the Business Diva competition. This edition was launched on 26th of February 2024 here at GCCI, and we received such an overwhelming response with over 100 applications across the 3 different categories in this competition, that is the scale-up, the startup and the self-help groups. We had applications from women entrepreneurs across Goa belonging to diverse fields of business like product development, design, manufacturing, agro-based business, decor, handicrafts and many more. In Goa, in the last couple of years, entrepreneurship in women has grown considerably. In fact, leaps and bounds post the pandemic. Women have driven, and their skills in the form of business models are creating ripples in the market. This flagship event of Business Diva was started 5 years ago by none other than our charming Pallavi Salgaonkar and Poonam Sirsat. In terms of women empowerment, I've always said that we need to change this whole environment. Women have to support each other to make it women excellence rather than saying women empowerment. You are already empowered. You know, I am today campaigning for my wife. I'm always at the back. She's in the front. So women empowerment is, it's become a reality. And I think women are doing much better than men in so many fields. And as somebody said, you need to hustle. I don't think men can do all that, So multitasking, patience, I don't know how she campaigns, I would never been able to do it. I would also like to really congratulate the GCCI Women's Wing for not only just the Business Diva, but all the activities that they have been doing. In fact, I find that there is a sense of continuity when you start doing things on yearly basis. So you have the Business Diva which is going yearly. You have the Kasturi which is happening yearly. So, people wait for it. And I'm sure that way you are also, like Mr. Dempo was saying, you are in a position to scale, you are in a position to plan. Every new leader who takes on is in a position to plan for such events. That's the fantastic thing that Women's Wing is doing. When I started my career, then I was just housewife. I am not that much educated also. It all comes, I think, with the grace of God, the ideas come, and I think now I should do this, I can do this, and I can do. There is no stoppage for me. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकर आणि सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. पणजी आर्ट एंड कल्चरल इमारतीत आर्ट सी प्रदर्शन चालू आसा. आयज सकाळ सावन हे प्रदर्शन सुरू आसा. रुपेश पर्वतकार ह्या कलाकारान ते घडोवन हाडला. कॅनवस टेक्स्चर हो हांवें हळू करून करून शिकत मागीर म्हणजे बॉर्न आर्ट म्हणल्यार कोता येता आनी शिकलो करपाक. आनी तुमी जर म्हणटा जर कॅनवस आनी ब्रश हे दोन कॉम्बिनेशन आसता. विदावट ब्रश यू कॅनॉट पेंट आनी विदावट कॅनवस यू कॅनॉट पेंट इट. आनी हे सगळें करपाक जर म्हाका कोणी जर सपोर्ट जर केला बॅक हँड एडवोकेट हर्षा हांणी तांणी म्हणल्यार एका ब्रश ह्या रुपान ते आयलें आनी म्हाका तेणें पेंटींग करपाक प्रोत्साहन केलें आनी हें पॉसिबल जालें म्हाजे कडेन. हर्षा जर नाशिल्लें जाल्यार हे पेंटिंग्स एकूय पेंटींग म्हाजे कडेन पॉसिबलच नाशिल्ली. तांणी उमेद दाखयली करपाक आनी आर्ट हे भायर येवपाकच जाय आनी एज अ ब्रशच्या रुपान येयलें आनी हे सगळे पेंटिंग्स हांवें केल्यो. आनी सांगता म्हणल्यार हो एक गणपती आनी तुमी जें झाड दिसता हांगासर तुमकां हें दिसता झाडाचेर ही गणपतीची सोंड, हो कानाचो पाट, हो दांत आनी हांगासर बारीकशें एक बोट दाखयल्या तो एक तेजो दोळो आनी हो वयलो गणपतीचो मुकुट.
आयज हे एक्झिबिशन ॲडवोकेट हर्षा नायक आनीक आमचो आर्टिस्ट पेंटर रुपेश पर्वतकर, त्याच बरोबर आमचो पोके हो हांच्या मार्फत हांगा इन कोलॅबोरेशनान घडोवन हाडलेलें आसा. हे पेंटींग वर्कशॉप रुपेश पर्वतकराचे काम दाखयता. आपले कला ही ते हांगा प्रदर्शीत केल्ले आसा. वेगळे वेगळे तरेन हे पेंटींग आसा, सो ते पेंटींग कशे तरेन वेगळे आसपाक शकता. सो तितूंतलो डिफरन्स कितें, सो बेस्ट पैकी टेक्स्चर्स कशे करप, टेक्स्चरल पेंटींग म्हणटा तशें आमी वेगळे वेगळे माध्यम घेवन तितूंतल्यान पेंटींग करप आनीक तेजे 3 डायमेन्शनल सुद्दां पेंटींग. सो हें हांगा तेणी आपले परीन सादर केल्लें आसा. लोकां पर्यंत पावोवपाचो हो एक तेजो वेश आसा. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. कुर्टीच्या फामाद सातेरीच्या देवळात कलश स्थापना जाली. भाविकांनी व्हडा उमेदीन हो उत्सव मनयलो. गांवकारांनी आनी देवस्थानाच्या वांगड्यांनी एकठांय येवन उत्सवाची पुराय तयारी केली. पळयात भक्तांचे उमेदीक येयल्लो तो. माझे नाव श्रीकांत फडणवीस सतरकर. सातेरी देवस्थानाच्या ट्रस्टाचो हांव उपाध्यक्ष आसा. आज तुमकां सांगूंक सोदता की कितलींशीं वर्सां जालीं एक पुरातन देवूळ आसा सातेरीचें, आनी आमी हे 4 वाड्याचे आमी सगळे एकठांय येवन गांवकार, कुशीकार, कळमेकार आनी डांगी वांगडी सगळे आमी एक आसा. आनी हे करून आमी कालच्यान आज पासून हो आमचो 2 दिसाचो प्रोग्राम, कलश स्थापनेचो प्रोग्राम ते कालच्यान आयज पासून आमी एक केल्ले आसा. तेन्ना आमी आतां कलश स्थापन जाली 6 सुमार, आनी आतां आमी सांजचे आमचो 7 प्रोग्राम आसा संगीत नाट्य झाला म्हणून, आनी आमी सगळे एक जावन हे इतले कार्य करून हाडला. शिखर कलश स्थापना जाल्ली आसा. देवाचे काम हे शिखर कलश आसा, म्हणजे खंयच्यानय दर्शन घेतल्या नंतर शिखराचें दर्शन घेतल्या नंतर तें पुण्य देवीचें दर्शन घेतल्या समान आसा. म्हणून तेचें काम आज पूर्ण जालां. त्या शिखराची स्थापना आयज केल्ली आसा. तो विधी जो आसा हो आज ब्राह्मणांच्या सहाय्यान म्हणजे मुख्य जे देवूळ आसा तेची पूर्ण कळश हो शिखर आसा, आणि त्याचे जे पूर्ण कळस आहे ते दर्शन घेतल्यानंतर जे आसा, म्हणजे जर आपल्याक भितर गर्दी आसा आनी देवाचे दर्शन घेवपाक शक्य ना जाल्यार ते शिखराचें दर्शन घेवन जितकें दर्शन देवीचें घेतल्यानंतर आसा तितकेंच दर्शन हे शिखराचें घेतल्यानंतर आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. मडगांव स्पोर्ट्स क्लबान फादर आग्नेलो YSC पारोडाक हारयलो. 4-2 अशा गोल फरकान ही मॅच रंगली. दवर्ली पंचायत खेळामळार जाल्ल्या 15व्या दवर्ली फुटबॉल कपान मडगांव स्पोर्ट्स क्लबान फादर आग्नेलो YSC पारोडाक 4-2 अशा गोल फरकान हारयलो. आनी स्पोर्टिंग क्लब दवर्लीन घडोवन हाडिल्ल्या 15वे दवर्ली कपाचे सेमी फायनलीन सुवात मेळयली. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. सप्तकाच्या शेवटाक हवामान सुकें उरतलें, पूण कुपांय दिश्टी पडटली.
सकाळी कांय वाठारांत दंव पडटलो. शेनवारचे चडावत आनी उणें तापमान 34 ते 26 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. शेनवारा उष्ण हवामान आसतले. ह्या दिसा चडावत तापमान 34 डिग्री सेल्सियस उरतले. देखून नाजूक भलायकेच्या लोकांनी जतनाय घेवची, हवामान विभागान सल्लो दिला. एकंदर हवामान उष्ण आनी दमटशें आसतले. तशेंच व्हांवत्या वाऱ्याक लागून कांय प्रमाणात थाकाय मेळपाची शक्यताय आसा. शेनवारा सुकें वातावरण. सप्तकाचे निमणे कडेन उष्ण हवामान. शेनवारचे तापमान 34 ते 26 डिग्री सेल्सियस. सकाळी दव आनी धुक्याची शक्यताय. बोट धन्यांक खाशेली सुचोवणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार. पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.